एका वेळ आमगेले कशे एक मनान तो प्रश्न उद्भव जाता, प्रयत्न होड की देव होड म्हणून. एक लक्षात दवर का, प्रयत्न करण्याची देवाला कृपा जायना. तो प्रयत्न करण्याची खाली देव करता म्हणून निरीक्षण करून बस नका. देवाला कृपेक तुम्ही अवलंबून करून प्रयोजन ना. जाल्यार एक असा कोण देवालान टोटली मर्ज जाल्लो आसा, ताणें प्रयत्न करता म्हणून ताका देवूच करता. कित्याक तो निरंतर देवाला बगे विचार करतात. आमी तशें न्ही, थोडे वेळ हांगा थोडे वेळ थंय, तेन्ना आमी कशें करता म्हळ्यार आमकां दोनूय करता, प्रयत्न करता देवाले करता. आनी कोण टोटली देवा वयर डिपेंड आसा. लास्ट टायम विवेकानंदान एग्जाम्पल दिलें, देवाक कोण शरण वता ताणें कसं करना म्हणून. तर ताणें संकल्प केलो की थंय मथुरा पावले नंतर आज हांव कोणाला कांय मागना म्हणून. कित्याक तो पयलीं देवा शरण गेला. तशें अनुभव सिद्ध कोण देवाक शरण वता, देव सर्वस्व म्हण आसता आनी कशेंय करता म्हूण ना. आनी उदाहरणार्थ आमगेले माणसा देवस्थान आमी कसले प्रयत्न केलना. प्रयत्न केला म्हणून बशें न्ही, कसं तशें करता. बट खंयचे प्रमाणे तें हे इतलो कॉम्प्लेक्स आसा त्या प्रमाणे आमी केलें ना. म्हणून देवाला संकल्प जर जाता, देवाला मन आसल्यार प्रयत्न सुलभ जाता, आमगेलें कार्य सुलभ जाता. सो ताजे खातीर मनशान कसं करता म्हळ्यार बगे बसलें, आतां पारायण करनाचें, जप करनाचें, नित्य कर्म करनाचें, बगे बसल्यार देवाला कृपा जायना. आमगेलें ड्यूटी करता उरका, तेन्ना देव आमकां हात धरता. इन शॉर्ट कसं की म्हळ्यार अध्यात्मिक जिवनांत तो स्वावलंबन इम्पॉर्टंट, म्हळ्यार डिपेंडन्स. तुमी तुमगे वयर डिपेंड जावन उरका, कोणार डिपेंड जावन उरका, तुमगे वयर तुमी डिपेंड जावन उरका. खाली देव देव म्हणून अशी बसून उपयोग ना. देव करना म्हणून अर्थ घेवं नाकात तुमी. देव केन्ना करता ताका म्हणटाचे प्रयत्न कोण करता ताका उलट देव आसता. कोणा उलट देव आसता, कोण प्रयत्न करता ताका उलट तो देव आसता. सो आदी आमी प्रत्येक मनशा भितर देव पळोवका ते पळयतना आसा. आमी पळयतना कसं एक जात येता, एक एज्युकेशनल लेवल येता, स्टेटस येता, रूप येता, कलर येता. तशें करचें सो श्रेष्ठ अध्यात्म कसं की म्हळ्यार प्रत्येक मनशान तुमी प्रत्येक जिवन तुमी देव पळया. केन्ना ही भावना येता तुमकां, ताका तुमी रिस्पेक्ट दिताची, ताका अवमर्याद करनाची, ताका मनां दुखयना तुमी, ताका यूज करनाची. आज आमी तशें करचनाच न्ही. आतां घरांत तूं पळय, आमकां आमगेल्यान जाचके पळया, भाव भयणी जाचके जायना. आनी कसं देव करता तुमी. घरांत तुमी एक लोक बट्टी जायनाची. घरांत परस्पर द्वेष पर्यंत डिफरन्स ऑफ ओपिनियन देव खंय मेळटलो तुमकां. पूण ताका म्हणटाची खंयचे देवा स्वता आसा तुमी म्हूण. सो देवा तुमी घरांत पळया ना, प्रत्येक मनशान घरांत तुमगेले फॅमिली मेंबर्स कोण आसा तांचो तुमी देवा पळोवचे प्रयत्न करा म्हूण. सो आदी म्हणलें आसा मनशाला अनफॉर्च्युनेटली कसं जालें की म्हळ्यार आमगेले गुरुजीन केन्ना म्हणचे आशिल्लें, खंय मेळटा थंय लोक वतना म्हूण, आनी खंय ना पळय थंय स्वता उरता म्हूण. कळ्ळें तुका. एक मार्मीक उतर आसा कळ्ळें. खंय रियल आसा पळय थंय कोण येना, आनी खंय कसले मेळना पळय तर थंय वचून स्वता आसता आनी हांगा आचकी थंय आचकी म्हूण. सो आदी देवा खातीर खंय स्वता काम म्हणना. देवान परत वाट दाखोवन दिलें बरें, बट हे मस्त लोकांक तें भाग्य ना. कोणाचें भाग्य मेळ्ळें तें दॅट लकीएस्ट वन. म्हूण केन्ना मनशाक श्रेश्ठ गुरू प्राप्त जाता तो उद्धार, तो वयर सरलो म्हूण लेखचें जिवनांत. आनी ताणें म्हाका पळोवंक नाका, ताणें खंयचे प्रकार वरीस करचें ना. मागीर सुख दुख पार्ट ऑफ लायफ. थोडो घेता गुरू आयले ना ताका कशें कश्ट आयलें, देवाला परत आनी कसले कश्ट ताका म्हूण. तर देहाचो भोग तो, देहा भोगाक देवा वयर पास करचें ना आमी. प्रत्येक मनशान तो भोग भोगता. नाजाल्यार ताजे खातीर आनी जन्म घेवन येवका न्ही आमी. आज जर विचारलें मी तुला कोण म्हाका कसले प्रॉब्लम म्हळ्यार त्या प्रॉब्लमा खातीर आनी तुमी घेवन येवका. आज रडना जाल्यार तुमी देवाला सांग फाल्यां रडचें पडटा आनी एक जन्मांत म्हणून आज रडचें बरें पळय. कसं नासता तें दोळ्या उदक परत खाल जावं, कसं नासता रोग परत येवं. एटलिस्ट मुखार जन्म आसले तुमी आनी कसले व्याधी नाशे, व्याधी मुक्त आनी असलू मुक्त, दोळ्या उदक नाशे तुमी मुक्त जावन येताचे. सो ताजे खातीर रडता बसू नाका,
रडलं की पश्चाताप करना काही म्हणाले आज रडला मुखाल जन्मा रडणार तो आज जर निरोग असला मुखाल जन्मान तू आधी रोग असलाच मुखाल जन्मात निरोग जाता म्हणजे इतलाच की दवाखात्याला रडचाल भारी लोक कोणी काही किती लोक दवाखात्यात रडलेला असा आधी प्रामाणिक सांगा रडला की दवाखात्यात कोण रडला की दवाखात्यात ना रडला कशाला का देव पाविल ना म्हणून कष्टांत पडलंय देवानं कसं नाही केलं ना म्हणून आणि ताका तुमचं तसं लोक मिळतात की तू देव म्हणून का तू कसं मिळ मग देव म्हणून कसं मिळ देवच मिळतात देव म्हणत पडतात म्हणून देवच आणि कसं मिळालं का आणि देव द्या तुमका इतर पला इन्फिरियर दिसत तुमका ते कनिष्ठ नाही इतर वस्तू तर देव मेळल्यानंतर आमच्या पर्यंत नाका देव मेळपासून तुमका भांगर श्रेष्ठ दिसता आणि कसं श्रेष्ठ दिसता त्या मेळल्यानंतर देवच भांगर सो देवा खातीर कोण रडता ताका देव सुलभार मेळच काय जाल्यार रे देवा खातीर रडतलो आज कोणी नाच आनी हेंच सॅम्पल जर घेतल्यार तुमी म्हणलें आमी कोणी रडिल्लो ना म्हूण रडून कळपळया होय मेळ्ळें की होय सत्य सांग त्या दिवस हा चमकले वच्चर हा वहन्ने गोटू आम्ही चमकलेचे ते घरून चढताना वैर गेला घरून पडलं ते रडलं मग तुका देव मेळ म्हणून अर्थ अशें कळ नाही कसं कशें हांव म्हणटा कशें म्हळ्यार आतां कशें पळय आमकां चेडूं बी अनुकंप आसा एक चेडूं पोर गेलें आसलें का आमी रडटा केन्ना तशें देव पोर गेलो म्हणून आमकां एक फिलींग येवका खंय गेलो आमगेलो देव ओके तशें तशें आमकां रडण येवका कशें आमी एक दिवस चेडूं जाल्यार आमकां कितलें हुस्को जाता पळय जाता की ना कसं जाता तांगेलो प्रॉब्लम आमगेलो प्रॉब्लम जाता तें बिकॉज तें आमगेलें रगत न्ही तें आमगेलें एक हें तें म्हणजे तें मात्र कडलो म्हणटा पळय सो तें अंडरस्टँड जावचें भारी कश्ट देवालें एक हें अंडरस्टँड भारी आमकां कश्ट देव कितलो मृदू आसा देवान मात्र हृदय अवसल हृदय तें अंडरस्टँड कोणाक कळना म्हणून आमी हेन्ना म्हणजे अवसला बिहेव करता न्ही आनी कोणाक अवसो अंडरस्टँड करून घेतले तो एक उत्तर उलयना अवसो आनी हांव अतिशयोक्त म्हणून म्हणना इतलो पुराय जालें तें की हांव बापसुले गी अवसुले एक येद्रा राबून एक उत्तर उलयलें ना तें हांव म्हणटा तें देवान तसलें तें परत गुण दिलें आनी हे लायना तसलें परत गुण जावका सो ताजे खातीर तुमी रडता बसका म्हण हांव सांगचें न्ही कळ्ळें देवा बद्दल अनुकंप उरता तुमकां खंय उरता ती एंग्जायटी म्हणटा न्ही देवा बद्दल तितलो उरता आदी तुमी प्रामाणीक प्रयत्न करा करता आसा की ना प्रामाणीक प्रयत्न करा करता आसा की ना भक्ती करा करता आसा न्ही इच्छा आसा की ना स्ट्रॉंग ना स्ट्रॉंग इच्छा ना स्ट्रॉंग इच्छा आसल्यार तुमी अशें कॅज्युअल उरनाशिल्लें स्ट्रॉंग इच्छा आसल्यार ताची मागशी पडटा आतां कशें पळय मनशाक नोकर जावपाक मागशें पडच की ना तशें तुमी देव जावपाक मागशें पडलें की ना मेळटा तेन्ना मेळटा म्हण सोयरीक जावकाले बापसू हांगा थंय परत भोंवता चेडून जावकाले हेज्या डॉक्टरला वतात तुमी जॉब जावकाले हांगा थंय भोंवता कसो जाल्यार भोंवता की ताका जावका म्हणून एक इच्छा आसा तशें तुमची स्ट्रॉंग जर डिजायर आसा तेन्ना देव मेळटा सर्व तुमकां लभ्य जाता देव मेळ्ळा आनी कसं जावका म्हणून कृष्ण आसल्यार रे आनी कसं जावका आमकां म्हण आजी हें कोणाक एक स्ट्रॉंग डिजायर आसा कोणाक हें प्राप्त करता म्हूण आसा क्युरियोसिटी आसा आसक्ती आसा तांकां परत साध्य आसा आनी हें स्टोरी आमी घेतल्या कितले वेळ घेतले की हें एक हार्ट अपिलींग म्हणटा तशें एक इन्सिडंट एक प्रसंग तो सत्यकाम आनी जाबाल 2-3 वेळा आमी घेतलें जाल्यार परत परत थोडेशे आसा प्रसंग आसा सुदामाले कितले वेळ आयकले ते कितलें अपील जाता तुमकां भक्त प्रल्हाद तशें तें एक्चुअल सत्यकाम जाबाल सत्यकाम म्हणलें की चड तो आवसोवटो कामां वता ती आवस खंय काम करता गुरुकुलांत काम करता आसता
सो नॅचरल आमी पळयलें इवन आतां आमकां करपाक कामाच्यान येत तशें सांजसान चेडूं येत तशें तांणी कसं हाडटा म्हळ्यार आमी कसं तरी खावचें दिता आशिल्लें वांटो मेळटा म्हणटा आमी आमगे नामान ते पुरा हाडलें म्हणून उणें दिवचें ना एक्स्ट्रा दिवचें आशिल्लें आमी एक खाली ते 2 दिता आशिल्ले आसूं तें प्रश्न न्ही सो चेडूं आनी वचता ताका कसं तरी खावचें मेळटा पातांगार कसं उरना सो चेडूं खावचें म्हण न्ही आवसो वरतो वता खंय वताले पापा आनी कोण ना बापाय ना गुरुकुलाक कामां वता आशिल्लें आनी गुरुकुलाक गेले तेन्ना तो चेडूं पळयता न्ही बाप पुरा शिष्य बसून घेवन आयकताचे मंत्र पाठ पुरा ताका एक आसक्ती येता पुरा विथ क्युरियोसिटी पळयता बस कसं करताची ताका तेंत इंट्रस्ट येता पाठ शिकता मंत्र शिकोवचे पुरा आसक्ती येता ताका आनी ताका पापाचें भितर एक स्ट्रॉंग अर्ज म्हळ्यार इच्छा जाता की आपणाने पाठ शिकचें आपणाने स्तोत्रपठन करचें तांगे उलट तूं शास्त्र आपणें शिकता अशें म्हण ताका बरें एक जिज्ञास येता आनी गुरुल्या वचून सांगता पाप कसं नकोच ना ताका सिस्टमांनी गुरुल्या वचून सांगता हांव येवत की म्हण म्हाका शिक्षण म्हण घेता की म्हण आतां गुरू कसं म्हणटालो आवसो बापसो घेवन येतो म्हण ते पद्दत आशिल्ली न्ही पळय तुमी गुरुचेंतल्यान आयल्या पळय ओके ते म्हणटा पळय कशें वता आनी तुगेलें कोण अशें म्हण कशें देव्यांनी हेजेर येता पळय तेन्ना गुरू म्हणटा आवसो बापसो घेवन म्हण तेन्ना तो चेडूं म्हणटा म्हाका बाप येना एक कसले एक प्रसंग पळय बाप येना आनी आवसो वचून पेट दिता यो म्हण गुरुजींना आपोवन हाड म्हळें म्हण आनी बाप येना न्ही हे चेडला बाप येना आवय कसं करता तें हागेलें हें पळोवन घेवन पाप चेडूं सोडना न्ही येता आनी गुरुजीला सांगता की म्हाका फाटलीक जायना म्हण आनी हांव म्हळ्यार कळना तुमकां अनेक लोकांक म्हाका संपर्क आयला काम करतालें हांव तेन्ना पळय आशिल्लें न्ही तें आनी चेडूं कोणाल म्हूण म्हाका गोतना म्हण अनेक लोकांक म्हाका कॉन्टेक्ट आयले संपर्क आयले हें चेडूं कोणाल म्हूण गोतना सो चेडूं तो चल्लो आनी हांव गुरुले सांगताचें आनी हें पळय कितलें हृदय स्पर्श म्हणटाची गुरूक दोळ्या उदाय हें आयकून गुरू दोळ्या उदाय कितलो प्रामाणीक आसा न्ही चल म्हूण फटी उलयना पळय कोण कोणें धरून येवना नाजाल्यार आमी पळयताची बामण म्हूण कोणाक घेवन येताची बापूस म्हूण कोणाक घेवन येताची जालें आमगेलें कॉलेजान तें कळ्ळें जालें एक स्टुडंटाक प्रिंसिपलान मस्त फायरींग केलें तेन्ना कशें आशिल्लें एक फायन घालचें आमी नाल्यार बापायक घेवन यो म्हूण तो बापायक घेवन आयलो सिस्टर ते कोर्ट गेट काम घेवन आयलो तो ते गोंयचें आशिल्लें व्हड लोकांनी तेन्ना ते टोपी घालून ते कोर्ट आनी थंय गेले व्हड कोर्ट न्हय असल कोर्ट न्ही तें दोत घेवन आयलो आनी प्रिंसिपलान तेन्ना कोण सांगलें तुगेलें चेडला कशें कर का तशें कर हां म्हणालो तो म्हणलें हसत गेलो तो कोण पळयलें तागेलें हॉटेल आशिल्लें तो खाण करतालो मनीस तो खाण करतालो मनीस परत चेडूं हसता प्रिंसिपाल म्हाजे कडेन गेलो म्हण आनी प्रिंसिपालान बरें ताका उपदेश दिलो तुगेलें चेडूं अशें अशें तशें म्हणटा सांगता तात्पर्य हांगा कशें जालें म्हळ्यार गुरूक दोळ्या उदय येता बारी हें तेल एक प्रामाणीक आसनाय अशें म्हण घेवन आनी मागीर गुरून ऑब्जर्व केलें तागेले गूण हें तुमगेलो उरकात तो असल गूण तुमी कल्टिवेट करा एक म्हळ्यार मुग्धता इनोसन्स हें शिश्याक अवश्य आशिल्लो गूण गोत्तो आसता की तो इनोसंट उरता मुग्ध उरता आनी म्हाका दिसता गुरुजीले आसतना हें ऑटोमॅटीक हें गूण म्हगेले हांव म्हगेलें सांगचें न्हय हें कशें करता म्हळ्यार लोकांनी म्हाका म्हणटा आशिल्लें आरे तूं कॉलेजा प्रोफेसर आनी हे पळय असल लोकांले पळय मिक्स जावन वता म्हण आमगेले आशिल्ले पुरो लोक आशिल्ले ड्रायव्हर दोन हे दोन कामाचे जोड घेवन आमी थंय ग्रुपाक गेले एकच न्हय थंय ते स्टेटस येना बट लोकांनी म्हाका म्हणटा आशिल्लें तूं इतलें हें जावंक मारे तूं हांगेले पुरो लोकां वांगडा वता जाती प्रश्न येता प्रोफेशन येता एज्युकेशन पुरो येता बट हांव गुरू आसतना पळय म्हाका कसलें हें नाशिल्लें इनोसंट म्हणटा न्ही मुग्धता दुसरा निर्वंचना ताणें वंचन केलें ना पळय फट सांगिल्लें ना डुप्लिकेट बापाय घेवन आयलो ना तो आतां वंचना स्वभाव तुमगेले थोडो आसता ना म्हणना आनी सांगिल्लें ती इनोसंट नात तुमी हांगा पळय येसस म्हणटा तिकडे
आनी हांवें म्हटलें गोश्टी तुमी सांगता म्हणून ते कोणें सांगता म्हणून म्हळ्यार आमकां आमचा आसा न्ही जाल्यार आमी ते सिरियस घेयना कशें लायक म्हळ्यार थोडे थोडे बता आसा न्ही कशें आतां पळय लोन 10 लाख इन्स्टॉलमेंटारी म्हळ्यार आमी येस म्हणटात आतां तुमगेले इन्स्टॉलमेंटार बता आसता एक वेळ वतना ते एक वेळ गेल्यार बेटर थोडे थोडे वता आसता न्ही आतां एक एनालिसीस जर केलें तुमी मागच्या कितें बेटर आसा की ना तुमी आसा न्ही तें सुदारणा केलें 10 लाख आशिल्लें खंय येवन लाभलें आतां 4 लाख की 6 लाख येवन लाभलें चड लोकांले कॉन्ट्रेक्ट चड लोकांले 4 चड लोकांले खंय तरी 5,000 आसतले तें कशें म्हण मागीर पळोवया तें सो एक म्हळ्यार मुग्धता निर्वंचन वृत्ती आनीक इम्पॉर्टंट म्हळ्यार आपूण शिकता म्हणून आसक्त आशिल्लें ताका कशें नाशिल्लें आपूण सुद्दां शिका वेदशास्त्र म्हणून आतां हेंचे तुमी एग्जाम्पल घेया हें आयतारे चुकून ये म्हूण कितले लोकांक आसा मनांत ती आसक्ती ना तुमगेले आनी हें आयले तेन्ना तुमी खंयचे तुमगेले कमिटमेंट येना तें म्हगेले लेखल पर्सनली आमी कशें प्रिंसिपल केलें म्हळ्यार गुरुजेला आसतना कसलेंय आड येवच्या दिलें ना इतले वर्सांत एक दिवस हांव चुकयलें ना एक सिंपल एग्जाम्पल हांव सांगता तुमकां एवरी डे हांव मेळटा आशिल्लें एक वेळ खंय जालें म्हळ्यार आमकां तें युनिवर्सिटीन एक विजिलन्स स्क्वॉडाक घालें एग्जाम चलता आसतना बरें कॉलेजा वचून हें करता म्हूण तेन्ना ते वास्को कॉलेजाक गेले थंय लेट जालें हांगा गुरुजील ऑफीस 5:30 जालें ते हांव बेग धांवन आयलो एक्सेप्ट दॅट तसले इन्सिडंट सोडल्यार आमी खंय चुकयलें ना म्हळ्यार थर्ड इम्पॉर्टंट म्हळ्यार एक आसक्ती आसता पळय तें आमकां जाय सो गुरुजीक भारी खुशी जालें तो सत्य उलयलो म्हणून आनी ताका स्विकार केलो ताणें शिष्य म्हणून ताणें स्विकार केलें कित्याक सत्याचे अनेक आसना सत्य जर गुरू स्विकार करना आनी गुरुले धर्म खंय उरलो थंय सो सत्याक एक्सेप्ट केलें दिक्षा दिली आनी मुखार तो अति प्रख्यात ऋषी जावंक गेलो बारी म्हळ्यार गुरुजीलो आशिर्वाद खंय जायना आतां आमी पुरा पळयतात एक आतां श्रीरामाचो कथें देवाला उतर पळय फॉर्मल एक आशिर्वाद जावका न्ही सो गुरू कृपा जर आसलेली उदाहरण घेत तुमी आतां शिवाजी महाराज खंय पावलो तो समर्थाला आशिर्वादार खंय पावलो इवन आतां तुमी पळयल्यार लौकीक दृश्टीन जर पळयल्यार ते कॉलगेट पयलीं तुमकां तशें ना कॉलगेट पयलें एक टायमार तांकां 60, 70, 80% मार्केट आशिल्लें कॉलगेटाक 80 to 90%. टूथपेस्ट म्हळ्यार खंयचे कंपनी म्हणना कॉलगेटा म्हणटा आशिल्लें कोको कोला कशें म्हणटा पळय काळे सिल्पर कोको कोला ते खंयचे आसा कोको कोला तशें थोडें आशिल्लें तें स्टोरी कशी आसली म्हळ्यार तो दोणी चलयतालो खंय आनी ते एक क्रिश्चन धर्मगुरू चलयतना ताका भारी खुशी जाली खंय ताणें ताका आशिर्वाद म्हण एक इंगाळ दिलें कशें तरी कर म्हणून इंगाळ दिलें खंय तरी कर म्हूण ताणें मागीर कशें केलें म्हळ्यार त्या भुरग्यांक देवान आयडिया दिवं तें पेस्ट रुपार कन्वर्ट केलें खंय ताणें आनी जाल्यार ताणें एक म्हणलें खंय ताका कशें की म्हळ्यार तुका मुखार खंय तरी कमयलें आसलें 90% तुवें क्रिश्चनिटीक स्पेंड कर काम आनी कॉलगेट आतां आमगेले बाकी हे पळय RSS कशें लायक बायकॉट करता म्हळ्यार पयसो थंय वता म्हणून स्प्रेडींग क्रिश्चनिटी म्हणून कॉलगेट मल्टीनॅशनल नाका म्हणटा कारण तें आनी ते दॅट कंटिन्यूस स्टील तांगेले कंपनी पयसो आसा पळय क्रिश्चनिटी स्प्रेड करता खंय जाता म्हणून ताणें पळय 2 लाख कन्वर्शनाक एक्सपर दिवचें कारण तें एनिवे तो प्रख्यात जाता शिष्य जावचें एक अर्हता प्राप्त जाली ताका गुरून एक्सेप्ट केलें सो देव गुरू भक्ताला वश जाता अशें कोण प्रामाणीक आसा तांगेलो वश जाता आनी एक क्लासीक एग्जाम्पल आनी तेन्ना देव गुरू कशें जाल्यार करता गेलो खंय तरी एक वेळ गुरूक लायक जालो तो शिष्य देवाक एक वेळ तो लायक जालो तागेले कशें करता तांकां मस्त उदाहरण आसा एकनाथ महाराजाक तागेले कामगार म्हूण केले म्हळ्यार कुलीचे आसा पळय तशें काम केलें जनाबाईल घरांत तूं तेन्ना जाणटें देव बसला आयकलां आसतलें तुमी देवून पळय ताका दूख जावं न्ही म्हणून जनाबाईक कुंभारा घरांत वचून मडकी तें पळयलां तुमी तेच प्रमाणे अर्जुनाक सारथी मस्त बस वच का म्हणना अर्जुनाक आतां देव सारथी योग्य बेतो
की नाही. ॲक्च्युअली सारथी तो जावंक आशिल्लो, हांगा तशें न्ही. म्हळ्यार देवा कसली अपेक्षा ना, ताका प्रसिद्ध जावका म्हणत, स्वयं ताका प्रसिद्ध आसा, कीर्ती आसा ताका, तें क्रेडीट तुका मेळका म्हूण, युद्ध कोणाक मेळका श्रेय तुका मेळ म्हूण. म्हाका नाका तें श्रेय, म्हाका ऑलरेडी आसा. तुगेले खातीर युद्धांत म्हाका श्रेय येना. कृष्णा परमात्मा नारायणाचो डिट्टो कार्बन कॉपी, म्हाका खंयचे प्रख्याती कोणा हें करका म्हूण ना. कबिला घर ताणें वस्तू तयार करता मगार तो बसता आशिल्लो थंय. तशें तें त्या परस नाका. तर हांगा केल्लें कोणें तिणें केलें न्ही मुखार लागून. हांगा थंय वचचें नाका आमकां. आमी केलें मागीर, आमी खाली नॉमिनल कशें कितें करता आसतली. आतां प्रत्येकाक जर पळयलें रे, म्हाका दिसता 90% कोणूय स्ट्रॉंग ना आमचे. एकेकल्याक एक प्रॉब्लम आसा की ना, काम जाता की ना, काम जाता. कोण दिता एनर्जी? हां, तशें म्हणटा तेका गोश्ट की हाजेर एक प्रूव जाता, सिद्ध जाता करून ती म्हणाली, देव पुरा सगळ्या कामा खातीर उणी करूंक येना. आतां तें आमी फिलींग घालून आमगेल्या मनांत येता, म्हगेलें कुडबाना म्हणून. काम करता लागल्यार कशें जाता कांय जायना न्ही. आतां हांव कुडना म्हण तशें बसता आशिल्लो, जाल्यार एक हांव प्रिकॉशन घेता, कितलें तांकां लोड दिवचें त्या पर्यंत. आमी प्रत्येकान जागृत करता. आनी फायनली मेळ्ळें तरी देवा खातीर मरचें न्ही, अशें जाला. कशाले खातीर मेळ्ळो? कारण तो बिजनस करून मेळना न्ही, त्या देवान पळोवता. आतां देवान कितें, ताका आमी काम करता जावका लागली, त्या देवान दिवका ती एनर्जी. आमकां करचें मन आसा, पूण त्या देवान दिवका, आनी तो देव दिता. सो कोणाक करचें मन आसा तो देव पुरो दिता. कोणाक करचें मन ना तेन्ना ताका देह आड येता. कसो आड येता? देहाची आड येता. सो आदी देव आमगेले खातीर कसलेंय करता. कडे कोणी तरी म्हणटा म्हाका कांय केलें ना म्हूण. तें घेवन येवचें ना. खंय म्हळ्यार इतलें जिवंत दवरला न्ही तुमकां, आनी कशें करता? जिवंत दवरल्या की ना, फूल आनी कांय व्हड करता म्हणना. जिवंत आमकां देवान दवरलें आनी आमगेर आतां कसले तरी किंचीत सेव देव करूंक येता. सो आदी देव सर्व लोकांक जाय, कोणी नाका म्हणना. ती जाय म्हणून तुमी हांगा बसलयतात, पूण आयकूं जाय जाल्यार बसना म्हळ्यार देव जाय म्हूण. जाल्यार ताणें कसो म्हळ्ळें की म्हळ्यार देवा उलोवंक घेवचे पयलीं तुमी गुरूक उलोवंक घेया म्हूण. करून घेवंका तो म्हणटा तागेलें ओके करून या म्हूण. क्लियरन्स खंय जावका करूं लागी. सो अशें म्हणटा ती देवाक उलोवंक घेवचे पयलीं तुमी कोणा उलोवंक घेवका? गुरूक तुमी उलोवंक घेवका म्हूण आदी तें भजन म्हाजे देव पुजा म्हणटा पळय आमी. सुमार भजन क्लियर जाता. खंय की म्हळ्यार हे गुरू शिवाय देव मेळना म्हण आमकां. आनी तें तागेलें रूप न्ही, तें गुरू कोणालें रूप? देवालें रूप. आनी रामचंद्र प्रभू म्हळ्यार श्री रामचंद्रान म्हणलें आसा, कित्याक ताणें गुरू एक्सेप्ट केलो, कृष्णान एक्सेप्ट केलें. कृष्णान जाल्यार तुका भगवत गीतांत म्हणलें खंय की म्हळ्यार तुमी गुरूल्या वचा म्हूण, परी परी प्रश्न घाला ताका म्हूण, आनी तो तुमकां आन्सर दिता म्हूण. सो गुरू म्हगेलो प्रतिनिधी म्हणटा. कृष्ण परमात्माने म्हणलें गुरू कोण न्हय, मनुष्य म्हूण लेखनाका, म्हगेलो अवतार तो, हांवूच त्या रुपार काम करता असं म्हण. सो प्रभू रामचंद्र कसं म्हणटा की म्हळ्यार तुमकां खंय तरी पुण्य फल आसलें तुमकां गुरू मेळटा म्हूण. आज तो प्रश्न ना तुमकां कसले की म्हळ्यार ऑलरेडी मेळ्ळें आसा. म्हळ्यार जर तर तुमगेलो पुण्य आसा म्हूण. आनी पाप प्रज्ञास की तुमकां आनीक केलें. पाप प्रज्ञास की पाप म्हणून ना. आनी पाप म्हणून प्रज्ञा येवं न्ही तुमगेलें आतां, कळ्ळें. पुण्यवान म्हणलो की उरा तुमी, कशें म्हणलो उरा वय की न्ही की पुण्यवान वय की ताका पयशे पडना न्ही म्हूण म्हणटा ती. हांव प्रेसिडेंट जाता म्हण ताका पयशे पडना वय केलें. वय कितें हें जाता तें जाता म्हणटा घेता. आय वील बिकम प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, ताका पयशे पडना. तशें तें पुण्यास म्हण लेखात तुमी आनी वयताय असं म्हण तुमी हांगा बसता सगळीं. एक म्हळ्यार रामचंद्रान म्हणलें की पुण्य फल. सेकंड नशिबान गुरू मेळटा खंय. लक म्हणटा न्ही, नशिबान गुरू भेट जाता तुमकां. आनी तो म्हणटा भूलोकाचे देव तोची कोण? गुरू. आनी देव ना, भूलोका देव कोण? गुरू. सो भूलोकात देव गुरू आशिल्ले निमित्त आनी म्हाका तुमी सोदता येवका म्हूण ना. आनी ताणें म्हणलें कलियुगांत म्हगेलो अवतार ना म्हूण.
मुखार म्हगेलो उतार ना गुरुच्या मुखांतर तुम्ही आता कसं म्हणून तुम्ही साध्य करून घेऊ काम. सो त्यांनीच बोलो का देव आधी रामचंद्रान मुखार अशें म्हणलें कसं लायक म्हळ्यारी तागेलो सर्व देव आश्रय थंय घेता म्हूण. कोणाला घेताची गुरु लागी सर्व देवाल आश्रय आसा समागम थंय आसा म्हूण. सो आतां तुमगे रियल लायफ म्हणटा पळय केन्ना स्टार्ट जाता म्हळ्यार गुरू केन्ना मेळटा तेन्ना जिवन स्टार्ट जाता. इतले दिवस तुम्ही म्हणून ते ना 50 वर्ष जीवन गेले 60 वर्ष गेले कांय प्रयोजन ना म्हणून सुमार लोक म्हाका म्हणटाचे आमकां तुमी तेन्ना मेळका आशिल्लें म्हूण. बट केन्ना मेळका तेन्ना मेळत न्ही ते केन्ना मेळका तेन्ना मेळटा. त्या लागीं आमकां बेगी मेळ्ळें आनी थोड्या लोकांक तुमकां आनीक बेगी मेळ्ळें. मेळ्ळें म्हणून जालें ना तुमी कशें फॉलो करता तें ताजेर आसा. सो गुरू मेळ्ळे नंतर आमगेलें रियल लायफ स्टार्ट जाता जीवन स्टार्ट जाता. आनी गुरु स्वरुपाचें ध्यान भक्ती श्रेष्ठ म्हणटात. गुरु स्वरुपात ध्यान गुरु भक्ती श्रेष्ठ ते. सो सर्व लोकांना ताजें श्रेष्ठ दिवका कारण कशें लायक म्हळ्यार पुरा शक्ती थंय आश्रय घेतात. म्हळ्यार गुरुला आराधन केल्यार ग्राम देव ते देव हो देव आनी खंय वचका म्हणना. प्रोवायडेड तो गुरु करेक्ट उरका रियल गुरु उरका. सो गुरु मेळ्ळे नंतर खंयच्या देवाला वचका म्हणना आनी गुरु लायले नंतर तागेले गेले ना म्हण तो कोप करना. कोणता देव आसा पळय तो तुमच्या मनार लक्षात ना कोण तरी जर म्हळ्यार आतां तें कोणा एप्लिकेबल आसा. कोण गुरू ना पळय तेन्ना म्हणटात तुगेले इश्ट देवाला कशें कितें दाखयता मारया ग्रामदेवाला कशें कितें दाखयता ते म्हणून आमकां गुरू आसा म्हणा तुमी आनी काय वगी जाता. सुमार लोकांक जालें म्हाका 1-2 एग्जाम्पल म्हाका दिसता. ते म्हणटा गुरू आसा म्हणा तरी नाका मारया म्हणाल खंय तो. सो तशें गुरू मेळ्ळे नंतर तो कोण अशें म्हणटा ग्रामदेव गुरूचे ग्रामदेव म्हणटा तो कांय म्हणना मागीर खंय म्हणटा. सो तेच खातीर सर्व देव थंय आसताची आनी गुरू मेळ्ळे नंतर ह्या देव त्या देव खंय वचका म्हणना आनी तो तुमकां रॉंग डायरेक्शनला व्हरना. रियल गुरू कशें आसता म्हळ्यार देवाल करना म्हणून खंय सांगला न्ही तो देवाला तुमकां चेंज करत शिकता आनी अदीक इफेक्टीव प्रमाणात तुमच्या लागीं करून दिता. सो केन्ना गुरू मेळटा तांगेली पुजा आराधना भक्ती म्हळ्यार सर्व देवाल भक्ती जाता वेगवेगळे तुमी करका म्हणून. नाजाल्यार आमगेले करनाचा हांगा 10 रुपये ताका 10 रुपये ताका 20 रुपये थोडे करून 3-4 बडके आसता. तेही फंड पेट वेगळी ही फंड पेट वेगळी. मागीर एमर्जन्सी थोडे काडटले आसात आमी जाले कळ्ळें संवसारान तापत्र येत न्ही मागीर करून घेता देवा आनी कोण घालता म्हणून नाही मागीर कशें घुसकें देवा काल तशें जालें. आमी म्हापशे केन्ना होम केला थंय मसलो लोकांनी आमकां दूड दिलें ना. आतां आमी कशें करता म्हळ्यार दूड दितलें पळयना कारण की तागेलो प्रॉब्लम सॉल्व जावका. काल ती आयली पयशे घेवन म्हापशे होम केलें म्हणून म्हाका दिसता 15 वर्स जालें मोर दॅन 10 years. आतां प्रश्न तो न्ही घेवन आयला न्ही पाप म्हळ्यार ती कळून जाता म्हाका दिवची आयला ती कळ्ळें म्हळ्यार हांव दिताच म्हूण कारण हांव म्हणटा देवा घाल म्हूण आमी ते विसरलेत ना प्रकार हांव ते अकावंट दवरलें ना. आतां दान धर्म तुमी पळोवका न्ही हांव सांगता म्हाका कसं दिसलें म्हळ्यार ह्या टायमार तुमकां हेल्प करता म्हणून दिसलें आनी आमी हेल्प करता माणसांनी ती बुद्धी दिली. तशें मस्त लोकांनी आमी केलें दिताच की ना कितें पळोवच ना तुमगेलें काम जाल्यार फुडें आमकां. सो ती घेवन आयले कडेन म्हळ्यार हांगा घाल म्हूण तिका समाधान ना तिका म्हगेल्या हातांत तो दिवका आशिल्ली. हांव ते पयशे घेना केन्ना म्हगेले न्हय ते पयशे हातां आयले नंतर म्हगेले म्हूण आनी येता कारण खंय तरी टेम्प्ट जावन भितर घाल्यार तशें येवनी आमकां ती बुद्धी आमी करना ती कारण केलें तेगे योग्याक करताची आमकां तशें लग्जरीयस लायफ लीड करना परंतु तसले विशय. सो वेगवेगळे आराधन करता म्हणना तुमकां सो ताजे खातीर आदी तुमी गुरुचरित्र अध्ययन स्टार्ट केलें. गुरु देव आनी गुरु ग्रंथ गुरुचरित्र वेगवेगळे न्हय हें पक्का दवरा तुमी. गुरुचरित्राक तितलेंच म्हत्व दिया गुरूक तितलें म्हत्व दिया देवाक तितलें म्हत्व दिया तिनी एकच न्हय आनी खंयचें एक धरता की पुरो एक धरता की पुरो कळ्ळें. गुरुचरित्र घटलें म्हणून बसल्यार गुरू कांय बेजार करना म्हगेलें कांय केलें म्हूण गुरू म्हणना तर गुरुचरित्र तो तांचो आसक्त आसता. सो तिनूय एकच तें आतां कोण प्रूव केलें म्हळ्यार रामकृष्ण परमहंसान तें प्रूव केलें.
तांकां कळून भोव जालें खंय. ताका सांगी म्हळ्यारी ताणें सबंद दिवस देवाला चिंतन करता वतलो आशिल्लें. एक वेळ एक दिव्य ज्योत प्रकट जाली खंय. ज्योत आसा न्ही ती प्रकट जाली. ती ज्योत कशी जाली म्हळ्यारी देवाला गेली खंय. मुर्ती फोटो आसा पळय थंय गेली. ताजे नंतर भागवत ग्रंथ आसा पळय अशी आयली. आतां भागवत ग्रंथ हांगा आसा. थंय गेली, हांगा आयली, मागीर हागे आयली खंय. कोणा लागीं परमहंसा लागीं. तेन्ना ताणें एक अशें एक फ्लॅश जालें तांकां. तांकां म्हळ्यारी हे तिनी एका म्हण आज म्हणटा पळय कोणाक गुरू ना तेन्ना गुरू चरित्रच नाका गुरू. कोण गुरू? गुरू चरित्र. सो गुरू ना. कोण गुरू जालो तुमकां? गुरू चरित्र. आनी गुरू चरित्र जाले नंतर गुरूच मेळटा तुमकां. कोण मेळटा? गुरूच मेळटा तुमकां. तें सिद्ध जाल्लें आसा. सो वेगवेगळे म्हण लेखनाकात तुमी. गुरू भायर कितली भावना आसा गुरू चरित्रा तितले दवरा. देवा भायर कितली भावना आसा गुरू भायर तितले दवरा. गुरू चरित्रा भायर तितलेच भावना तुमी दवरता. महत्वाचे तुमी साधने मार्गांतून एक लक्षांत दवरता. कसं की म्हळ्यारी धनसंपत्ती ಬಗ್ಗೆ तुम्ही मस्त केअरफुल उरता. हाजे मागचे पडनाकात. खंयचे मागचे पडनाय? धनसंपत्ती, ऐश्वर्य, लौकिक वैभव हाजे मागचे पडनाकात. कारण कसं की म्हळ्यारी तो व्हड दोश तो. पैशा मागचे पडचे, संपत्ती मागचे पडचे म्हळ्यार तो व्हड दोश तो. आनी आजी संन्यासी परा लोक पळयले तुमी एक पयस नाशे जीवन काडटा आसत. पळयला की ना? आनी आमी इतलो आसून आमकां जीवन काडचें कशें जाता आसा. तांकां कसलें ना. विवेकानंदाक कसलें नाशिल्लें. एकाक पळयल्यार आमकां दोळ्या उदक येता. परमहंसान गेले नंतर पापांक परत भायर काडले. आनी एक जेवणाक 15 दिवस राखले खंय. 10-15 किलोमिटर चंपून गेले तेन्ना कोणी घर दिना हांकां. अमेरिका वतना तशें हागेले तागेले मागले ताणें पयशे. आनी थंय गेले नंतर खंय डायरेक्शन चुकलें पाप थंय मुखार गेलें हागेले पयशे ना पाप. हागेले तागेले मागले ताणें. आतां ताणें तें एक पब्लिकेशन तेन्ना स्टार्ट केलें. तेन्ना पयशे मागले ताणें पाप. 50 रुपया दिया तेन्ना तितल्या टायमार. तर पैसे नाशिल्ले ताणें परत साम्राज्य बांदलें न्ही. पयशे आसून तेमी कसं केलां? संत लोकांन साधू लोकांन ऋषिमुनी लोकांन पयशे नाशी परत साधन करून गेले. ताका नांव घेता आसाची. तुमगेलें कोण नांव घेता की? आमगेलें चेडूंक घेनात. आमगेलें चेडूंक बापायन नांव घालनात ताचे कडेन. नांव रमेश. बापाय कोण म्हण विचारका. बापायन नांव घाल रे म्हण. घालना तो बापायन. अशी परिस्थिती आयला. एनिवे सो पयशांनी इम्पॉर्टंट न्हय. तें तुमकां एक दोश म्हण तुमी लेखा. म्हळ्यार पयशे कांड उडोवचे अशें न्हय. आसक्ती दवरनाकाची. जास्त ताजे मागचे पडनाकाची. कसं जाल्यार की म्हळ्यारी धन आनी संपत्ती तमो गुण एक्झिब्यूट करता. कसं करता? तमो गुणाचे एक स्वरूप तें पयसो. तामसी गुण म्हणटा न्ही. तामसी गुणाची एक क्वॉलिटी ती. आनी ताच्यान कशें जाता की म्हळ्यार मनुष्य स्वार्थ आनी ग्रीड वाडटा गेले. पयशे कशे जाता पळय तो सेल्फीश जाता. आनी बाकी पुरो आसा लोकांक ताणें तुच्छ हाजेर पळोवचें. आनी तुमकां बेस्ट एग्जाम्पल म्हळ्यार इंद्र. इंद्राक केन्ना इंद्र पदवी मेळ्ळी न्ही. कोणाला अनुग्रह मेळ्ळे? देवाला अनुग्रह. कृष्णाले अनुग्रह ताका मेळ्ळे. कितलो ताका हें पळय ताका अधिकार बल म्हणटा न्ही. मागीर देवान कशें केलें? हांकां बल दिलें कोणाक? दैत्यांक. ताका डिफीट केलें. तशेंच आमकां देव कशें करता म्हळ्यार तुमकां तें आयलें तें मद अहंकार आयलो कोणा तरी मुखांतर तें देव गवयता. आनी हांवें प्रत्यक्ष पळयलें. तुमी केन्ना तरी अशें येता गुरुजीला आसतना एक सामान्य मनशान तुमगेलें तें देंवयता. तें कळटा की देव तागेले मुखांतर म्हगेले गुण काडटा तागेले मुखांतर तो उलयता म्हणून. तर रियलायज सामकें जाता. सो ताजे निमित्त तुमी हें तमो गुणाचें प्रतीक आशिल्लें हाजे मातशें लागनाकाची. ताच्यान खंय जाता म्हळ्यार अहंकार वाडटा. आनी आमी पळयत जाल्यार आतां पयशे आशिल्ले अहंकार कितलो म्हणून कोणाक केअर करना तो. कसांनी वता फट्युलोच्याक रेडी आसता. देवाला आड घेवच्या सुद्दां रेडी आसा. ही मे गो टू एनी एक्सटेंट. सो ताजे मातशें मस्ती तुमी पडनाकाची. सो हें भक्ती साम्राज्य म्हणटा ती पुरा लोक ओपन कोणीय येवेत हे साम्राज्यान.
भक्ती किंगडम म्हणटाने कोणी भेदभाव ना थंय भक्तीचो सेवा आसा पळय बरो लोकांक करता सर्व लोकांक हें साध्य आसा. सो देव म्हळ्यार कशें आवस बापूस म्हणून तुमी लेखा. कशें लेखा तुमी आवस बापूस म्हणून देवाक लेखा. म्हणून म्हणटा पळय गुरु माता गुरु पिता देवूच आवसो म्हणून म्हणटा ती कोणाक आवस बापूस ना असले का कोणी अनाथ म्हूण लेखचे ना खंय. अनाथाक एक नाथ कोण म्हळ्यार देव. अनाथाचो एक नाथ आसा कोण म्हणटा गुरू. सो कोणाक संग फिलींग येवं न्ही म्हाका तो ना म्हाका हो ना कोणा बायल ना ताका बायल ना म्हणून विचार येवं न्ही कोणा बामूण ना ते विचार येवं न्ही. कित्याक सर्व लक्षण करतले कलास न्ही आमकां म्हूण तो माता पिता स्वरुपी देव. असो खंयच्या प्रकार आवस बापूस तांकां चेडून तांचे वर अवलंबून जावन उरना म्हणून विचार करता. खंय करता ती मस्त दिवस तागेले पायलो राबका इंडिपेंडंट राबका म्हूण. आनी होगूच आनी वयस येयले नंतर समज लोक पेरंट्स म्हणटात ही म्हाका सोडून उरना म्हण. हांव आयकलां तें म्हण तांणी कसं करता कशें तरी करून भायर धाडटात म्हळ्यार इंडिपेंडंट राबका न्ही. आनी हांगाच आमगेर एग्जाम्पल आसा ही आपसो सोडून उरना आशिल्ली कशें तरी करून न्ही एक अभ्यास जावका न्ही. आनी तें हें जाता हांव घर सोडून म्हाका नाशिल्लें कॉलेजांत म्हळ्यार शिकताक हांव हुबळी गेलो न्ही तेन्ना म्हाका तें केन्ना घर सोडून आमकां वच नाशिल्लें न्ही. हांव एटॅचमेंट म्हूण न्ही घरांत वता आशिल्लें. तेन्ना म्हाका कशें जालें की म्हळ्यार खंयच्या एक जंगलांत आयला हांव म्हूण. एक दिवस जाले 2 दिवस जाले 3 दिवस जाले मागीर 8व्या दिसाक हांव अशें केलें की बॅग बांदता आनी घरा येवचें म्हूण. आनी तशें म्हाका समज केलो मेळ्ळो. तागेली परिस्थिती तशीच कळ्ळें आनी म्हळें कळ्ळें कारण हांव म्हळें आज एक दीस पळय एक दीस म्हळें फाल्यां वचत म्हूण. जाल्यार पळय मजा कशें काय म्हळ्यार तें एक दिवस राबेल कसं चेंज जालें की असन 2 इन्सिडंट हांव पळय म्हगे लायफांत. आमकां ते सोसायटी घर बांदले प्रॉब्लम जालें तेन्ना आमगेले कोर्टाक सिधा कोर्ट हायकोर्टाक स्टे हाडले म्हूण. हांव म्हळें इतले बेग वचनाका एक दिवस पळय कसं म्हळ्यार न्ही जाग घेतून देवालो प्रसाद घेतिल्लो आसा. ते मागीर वचले कोर्टाक वचे आमी कळ्ळें. आमी म्हळ्यार जांबावले घेतले दामोदरला घेतले म्हळ्यार पयल्या लोकांक हें जाता न्ही नाल्यार कशें मंगेश हे कसा घेवका अशें येता म्हण आमी पळयलें म्हळ्यार जांबावले वता. तेन्ना तो आयकलो कशें काय म्हळ्यार हांव म्हळें एक दीस राब म्हूण. ते जांबावले आमकां कसं म्हण की म्हळ्यार तुमी कसं भिवूं नाका समयन भितर हें ऑटोमॅटीक पोस्ट जाता केस म्हूण. ताका जगमोहन म्हण एक लेफ्टनंट गव्हर्नर आशिल्लो तो मध्य कोण घेवन आमगेले ते ब्लॉक करून दवरलें ताणें. आनी तेन्ना एशियाड म्हूण ते आमकां एशियन गेम्स दिल्ली कंडक्ट केले ते एफिशियंट म्हूण ताका खंयच्यान व्हेले ताणें. आनी हो केन्ना थंय गेलो पळय आमगेले केसां कोणाक इंट्रस्ट नाशिल्लो मिनिस्टराक. तानासतना मिनिस्टर म्हणटा वयल्यान जाल्यार आमी कांय करूं शकना म्हूण. 2 मिनिस्टराक गेले आमी तो म्हणटा की थंय धरलें ताणें म्हूण कोण गव्हर्नराक. तो गव्हर्नर गेले नंतर आमगेलें काम सुलभ जालें म्हूण सांगता तात्पर्य अशें 2-3 हांव पळयले एक दिवस म्हूण ताका म्हणटा पळय वेट फॉर द टायम म्हूण. तुमी कसं करता म्हळ्यार निराश जावं नाका ती वेट फॉर द टायम एंड टायम इज द आन्सर. सोल्युशन कसं जालें टायम सोल्युशन प्रोवायडेड यू आर हॉनेस्ट एंड प्रोवायडेड यू आर डिपेंडिंग ऑन गॉड. टोटली तुमी देवार अवलंबून उरता तेन्ना तुमकां देव परत तुमगेले कॅर घेता म्हूण हांवें एक 2-3 तुमकां निदर्शन पुरा दिलें. सो देवाल मना अशें कशें खंयच्या प्रकार आवस बापूस चेडून तांगेले पांयार राबको म्हूण आसा की तांणी स्वतंत्र जावका अशें म्हण आसा की तशेंच ती गुरूक दिसता शिश्यान मस्त दिवस तागेलो अवलंबून जावन उरलें म्हूण. खंय दिसता अवलंबून जावन उरलें म्हूण. आतां तुमी कितले दिवस अवलंबून म्हूण तुमी डिसायड करा. ना ते नॅचरल फिलींग ते नॅचरल फिलींग हांव सांगता कसं म्हळ्यार म्हगेलो अनुभव सांगता म्हण हांव 2-3 वेळ म्हणलें आसा. आज जर कोणें जर म्हणलें म्हाका तूं गुरुला वचका म्हण हांव म्हणटा आतां वच म्हूण. ते कसं जालें म्हळ्यार तें एक लायफ म्हगेलें आशिल्लें पळय ते ना ते खंयच्या प्रकार
आमच्या गुरुला एक हे असेल पळय आज तसून दिसना आमकां एनिवे बद्दल गुरून कसं म्हणचें अशें म्हळ्यार तूं कितले दीस गेला वरतूं तें प्रामाणीक आशिल्लें म्हाका जाल तितले बेगीन तांकां भायर काडका म्हूण आशिल्लें म्हण तांगेलें एक आशिल्लें की तुका जल्म धर्म कार्य जाला म्हणून धर्म प्रसार कर आनी तूं खंय पावता म्हणून सांगता येना म्हणून हें पळय गुरुल एक विशय म्हणटा न्ही तांगेलो एक आशिर्वाद मस्त काम जावचें आसता घरा आनी हें पळय कोणाक वचचें हें परत जावचें म्हणून परत तांगेले एक मनांत आशिल्ली एक इच्छा सो हांव बापूस लेखें पुरो जन्म आनी आमगेलो हांव जायशें तें मानसीक म्हण आमी खंयचेंय पळय सांसान अपसेट कारणान अपसेट जावं न्ही आनी तूं मातशें आमगेलो देव आसा न्ही आमकां आज पर्यंत चलयला मुखार चल तोची भरवसार आमी वता आसाची आनी नो बडी कॅन टच अस सो कोण देवाला आश्रय आसता तो कोणूय कांय करूंक शकना तें सर्व लोकांक तुमकां बिलीफ उरता आनी मागीर हें बरें आशिल्लेंची कांटे लागते पांयाक चमकत आनी कांटे लागतात न्ही खंय तरी पांय दूख येता तेंपल आशिल्लें ती एज म्हणटा तेंपरा येता बट तें सिरियस प्रॉब्लम न्ही सिरियस प्रॉब्लम कशें की म्हळ्यार तुमगेलें मानसीक दौरबल येता मायंड विकनेस एन सिरियस प्रॉब्लम मायंड स्ट्रॉंग करा कळ्ळें तेन्ना पुरो नाका थंय परत धांवन वता सो आदी चेडूमांक तुमी तांगेले पांय राबता दिना जाल्यार प्रॉब्लम कशें जाता कशी तुमकां थ्रू आवट तुमकां बरी डिपेंड जावन उरता तेन्ना खंय जाता ती देवान बरी तुमकां बरी डिपेंड जावन आसता ती तुमी पळयलें आसतलें हांव एटलीस्ट हांव मेड सम ऑब्जर्वेशन आनीक हांव सोस म्हण तो सांज चड आनी हांव सुद्दां तशें करता आनीक सांज चड कळ्ळें तें खाण दिवचें बरें करता तागेले पांय राबका न्ही म्हण आमी देबा बेरी अवलंबून म्हणटा तशें न्ही देव कसं करता म्हळ्यार प्रयत्न करा म्हणटा खंय करता देव अवलंबून पायल उरकाचें आमी कळ्ळें देवा सोडून कोणाक उरचें येना बट कशें की म्हळ्यार तागेलें नांव काडटा आमी देवान काडटा तागे लागीं बशें न्ही आतां गुरुला हांव बशिल्लो आसल्यार म्हाका गुरुल कशें केलें की म्हळ्यार भायर काडलें आनी तुमकां सरप्रायजींग हांव गेले 2 वर्सांनी एक वर्स म्हाका मेळनाका म्हणटा म्हाका दूर करचें खातीर एकदम जायना न्ही तें पूण ताणें एक विचार काडलो एक वर्स म्हाका मेळचें ना म्हूण आनी तें हॉरिबल आनी आतां तितलो पुरो आसून हें पुरो आसून आमकां आनी आतां गुरू म्हणलें गुरुला वचका म्हळ्यार फटात एकदम पकड तें म्हाका आनंद आनी मेळटाना खंयच्या प्रकार आमी एक तांगेलें आशिल्लें तेन्ना एक जिवन काडलें तें सेव म्हणा आनी कशें म्हणा एनीवे कित्याक तांणी घालून दिलें कर्तव्य न्ही तें आय हॅव टू डू इट तांचो पश्चाताप ना बट एक फिलींग येता ओकेजनली तें येता तें उडगास येता आमकां तसो पुनर्जन्म आमी मस्त वेळा विचार केला पुरा तुमी जल्म आयल्यात आयले की ना हे पुनर्जन्म की फर्स्ट जन्म तुमगेलो आं पुनर्जन्म हय की न्ही ह्या खेळ जनन मरणाचा नित्य वाचे प्रभू चुकाविता न्हय चुकोवचें येना म्हूण कशाला चुकोवचें येना म्हळ्यार तुमगेली ती आशा आसा आशा अपेक्षा वासना आसा म्हणून खेळ चुकोवचें येना ती वासना आनी आशा आकांक्षा पर एंड जाल्यार हाका येता सो अनेक कारण आसा म्हाका सगळें घेतलें आनी पळय तुमी रिव्यू करात एक कारण म्हळ्यार मागच्या जन्मात दुश्कर्मा निमित्तान हे जन्म घेतले एक कारण कसलें मागच्या जन्माचे दुश्कर्म 100% कर्म आसल्यार प्युअर आसले नाशिल्ले फाटल्या समजलें मे बी 50% 70 सो आतां वायट कर्म करनाका जन्मांत तूं पुनर्जन्म नाका जाल्यार कसं करा वायट कर्म करनाका ती आनी ते गुरू सांगता तुमकां हें करा तें करना गुरू आवश्यकता आसता दुसरा आसूनच आमगेलें सामर्थ्य आसून न्हू दान धर्म करणे आमी अनुकूल आसून न्हू दान धर्म जर करना जाल्यार पुनर्जन्म आतां पयशाच सोडा धर्म करच्याक तुमगेलें साध्य आसना आसा कसं करता तुमी कांय करनाका गुरुल्याक आमकां बेनिफीट मेळ्ळें आमगेलें पुती बेगी उरलें लोकांक आमी कोणाक कसं करनात सो आसून जर करना जाल्यार शक्य आसून करना जाल्यार पुनर्जन्म तुमकां बांदून दवरल्यार बरें तिसरा स्वार्थ संकुचित भावना सेल्फिशनेस नॅरो मायंडेडनेस म्हणटा ती कितले विशाल जाता तितलें करा तुमी मन विशाल बुद्धीन भरा म्हणटात म्हण व्यास मनीक विशाल बुद्धी म्हणटात मनांत तो तुमी श्रेष्ठ विचार भरा विशाल विचार भरा संकुचित प्रवृत्ती भर नाकात म्हणून वसुदेव कुटुंबक म्हणून म्हणटा ताका
फुडें आमगेलें कुटुंब असले एक तुमी भावना हाडा. फोर्थ कारण, लोकांक तुमी द्रोह केल्लो आसले, वंचन केल्लें आसल्यार पुनर्जन्म प्राप्त जाता. तशें केल्यार तुमी लोकांक वंचन आनी द्रोह जाले केल्यार पुनर्जन्म अशें प्राप्त जाता. अनेक कारण म्हळ्यार दीन दलित लोकांक अनुकंप जर ना जाल्यार, डावन ट्रोडन म्हणटात आमी, तांकां बद्दल अनुकंप जर ना जाल्यार पुनर्जन्म. अनेक महत्वाचें आसा, व्हेरी इम्पॉर्टंट. देवाल संकल्पा प्रमाणे मायले जल्म. कोणाल संकल्प? देवाल संकल्पा प्रमाणे आमी जल्म आयल्याची. देवाल संकल्प ताका मात्र ಗೊತ್ತಿತ್ತು. हे आमगेले हातांत ना. खंयचें लास्ट कारण आसा पळय तें आमगेले हातांत ना. आतां उदाहरण जर घेतल्यार अशें जाता की गुरुजीन म्हाका म्हणलें की आतां तो मुक्त जाला, पुनर्जल्माक ना म्हूण. हांव मातसो विचार केला. ना म्हणल्यार कशें? देवाक जर जाय जाल्यार तो वापस म्हाका हांगा धाडटा सगळ्या कामा खातीर. सो त्या जल्मा हांव आयल्यार हें कारण आसा. खंयचें? देवाल संकल्प. बट हें पुरा नाच आमकां. खंयचें? दुश्कर्म हें पुरा नाच आमकां. आतां देवान हांव थंय गेले नंतर वच म्हळ्यार वच खावय ना हांवें. थंय गेले नंतर ताणें सांगितलें तशें आयकूंक आमी. वच म्हळ्यार वच खा, राब म्हळ्यार राब खा थंय. सो तें ताका सोडयलें. म्हणून आमी म्हणटा पळय, तागेलो प्रथम अवतार प्रल्हाद, कडे व्यास, राघवेंद्र स्वामी. ते 3 अवतार. तशींच हांगा दत्तात्रय, नरसिंह सरस्वती, श्रीपादाचे प्रयत्न त्या अवतारान येतात तशें पुरा. ते देवाल संकल्प केन्ना वचका कसं करका म्हणून देवाल संकल्प वाली डिपेंड जावन आसा. सो आदी तुमी हांत पडचेश करता खंयचे लास्ट कॅटेगरी. तुमगेले संकल्पार कर्मार हांगा येवं नाकात. कोणाल संकल्पार येवं का? देवाले. तशें कसं करका त्या प्रकार तुमी कर्म करका. म्हळ्यार कितलो दूर आसा पळय तुमी आतां. आमकां भारी दिसलें आमी भारी प्रगती केल्या, हें केल्या म्हूण. 1000 खर्च खंयची म्हळ्याली आमी आनीक 0 लेवल आसा म्हूण. 0 म्हळ्यार तशें ना प्रॅक्टिकली. थंय परत 7 दीस केन्ना करता? 7 दीस न्ही. 7 दीस 5 वर्स जावन वय वय म्हणटा. बट खंयचे प्रमाणे थंय प्रगती जावका ती जायना. जायना म्हळ्यार डिसअपॉयंटमेंट जावका म्हूण ना. मनीस म्हणटा ऑप्टिमिस्टीक म्हूण. मनीस आशेर जिवन काडटा. तुमी आशेर जिवन काडा जातलें म्हूण. जातकें ना की जातलें म्हूण अशें करता, जावका म्हूण करता. सो कृष्ण परमात्माले विवाह अनेक श्रेष्ठ देवी स्वरूपिणी नारी वटू जाल्ले आसा. आतां ताका जाय म्हूण जावचें, तुमकां जाय म्हूण जाला तो. कितली बायल म्हाका चलो घोव जावका म्हणून, बामण जावका म्हणून म्हणटा. ताणें भक्ती केली कसं की म्हणाली, तूंच म्हाका बामण जावन येवका म्हूण. ताणें देवान कसं करता तुमी सांगा. कसं करता देवान? एक्सेप्ट करता. कितले लोक म्हणटा आमगेल्या पोटा येवका म्हूण. मरतात ताणें संकल्प करून घेवन. देवाचो आमगेल्या पोटात देवका म्हूण. देवान कसं करता? येवचें पडलें न्ही. आनी गुरुचरित्रांत पुरा आसा. देवकी गर्भांत आयला तो. तशेंच देव अनेक लोकांक कृष्णान पितलो बरो बायल म्हणटाचें कारण तें. पुरो लोकांक दिसता अशें म्हाका बामण जावका म्हूण. हृदयान तूं आराधन केलें. तूंच म्हाका बामण जावका म्हूण केलें म्हूण ताचे लोकांक ताका वाडीक जावचो प्रसंग आयला कृष्ण अवतारान. भौमासुराक नरकासुराले वध केलें कृष्ण परमात्मान. पुरो लोक उपद्रव दिला आमकांच आसा. आनी थंय मातसो डिटेल वचका म्हणना. बापूच गेलो पण तागेलो पुत्र आसना भगदत्त. तो भिता. बरें वचोन पापली पोवन बसता. नरकासूर लावी कोण म्हळ्यार भूदेवी. ती भूदेवी वचून कृष्णाले म्हणटा, पळय भिवून पाप लिपून बसला, तागे वर तूं कृपा कर, तागो दया कर म्हूण तागेले मागता कृष्णाले वचून. प्रतिदिवस म्हणटा आसा, हे देवा बापूस कशें गेले चडलाक तुवें आमकां रक्षण कर का.
जगतला पुरा ताप पापवर नाश करता चरण कमल वैरी हागने देह दवरतास म्हूण ते चरडाक ताणें अर्पण केलें. कोणाक अर्पण केलें? ताका वयर अर्पण करून दवरलें. कृष्ण परमात्मा येयले, देवा तुका समर्पण हांव केलें. शुकमहर्षी म्हणटा मुखार, परीक्षित राजा भूदेवेल भक्तिभावान ह्या प्रमाणे तिणें भक्तिभाव केले निमित्त विनम्रपूर्वक तिणें देवाला प्रार्थना केलें. तेन्ना कृष्ण परमात्मा ताका अभय दिता. चेडाक न्हू भिवू नाका म्हूण. नरकासूर चेडाक अभय दिता आनी दान दिवन भौमासूर समस्त संपत्त आशिल्ली तेगे अरमनेक वता. पॅलेस म्हणटालें थंय वता कृष्ण. पळोवन हांगेलो कशें आसा म्हणून ताका अभय दिला आनी मुखार राजघराक प्रवेश करता. थंय जर पळयल्यार बराच कारण हाणें 16,000 राजकुमारीक अरेस्ट करून हाडिल्लो आसा. म्हणून आयकता पळय, 16,000 बायल ताका म्हणून 16,000 राजकुमारीक हाणें अपहरण करून हाडिल्लें आशिल्लें हांगा, दवरून घेतिल्लें. सो कृष्ण परमात्मा गेले अंतरपुरा वता. थंय पळयल्यार कृष्णा निमित्त मोहित जावन तांणी अशें लागता की आमगेल्या पुण्यान हो हांगा आयला म्हणून, परमात्माला दयास म्हणून, देवाला कृपास म्हणून आमगेले घो ते 16,000 आसा न्ही, ते पळय अशें लागता की आमगेलें एक सौभाग्य म्हणून देव आमगेल्या घरा आयला, आमगेल्या लागीं आयला म्हणून. आनी तागे वयरी तांणी भावन दवरून घेवन भितर तांणी पती म्हणून एक्सेप्ट करून जालें. भायल्यान न्हय. आतां आमी करता भायल्यान मार घालचे न्ही, भितर करनात. हांगेले तदविरुद्ध आनी कशें केलें काय म्हळ्यार भितर भाड्डीक जावचे पयलींची होच आमगेलो बामण म्हणून तांणी करून जालें. मनान संकल्प करून जाला. हांव येदोळ्यो म्हणलें आसा. आज संकल्प केल्या नंतर देवाला कसं म्हळ्यार ताका जावचें पडलें. ताका जाय म्हणून जालें ना तो. हांगेले मनान तो आशिल्ले ते इच्छा पूर्ण खर्च करता देवान तें करपा पडलें. आनी ती राजकुमारी आसा न्ही, प्रत्येक 16,000 बायल ते राजकुमार आसा न्ही, होच मेगेल बामण होच बागी म्हणून पुरो लोक म्हणटा आशिल्ले काय मनांत. ऑल 16,000 देव एक्सेप्टेड हिम. कृष्णच मेगेल बामण म्हणून ताणें एक्सेप्ट केला. आनी कृष्णची आमगेलो बामण जावका आनी हो विधात आसा पळय, विधात आमगेले मनोकामना पूर्ण करका म्हणून त्या मनांतून तागेले तांणी प्रार्थना केलें. आतां कृष्णाक वचच न्हय. कृष्णा परत वचच न्हय, कोणा मनांत कशें नास म्हणून. तर तांगेलो प्रेम भाव कृष्णाक कर्त जाता. हृदयपूर्वक ताणें तांकां सरेंडर केलें, अर्पण केलें. आनी कृष्ण तांकां परत अभय दिता, भिवू नाका तुमी म्हणून. आनी सुंदर वस्त्र अलंकार आशिल्ले ते राजकुमारीक 16,000 पालखे बसून थंय द्वारका पेठेंत खंय तो. ताका कांय न्हय. सुवर्णनगरी निर्माण केल्ल्या संबंध सुदामाले. त्या वेळार म्हणलें आसा सर्व बद्दल तुमकां अनुकंप उरका म्हणून. कृष्णान कशें केलें की म्हळ्यार सुदामान इतलो पयलो त्याग केलो न्ही, ताका भांगरा घर निर्माण केलें खंय. सुदाम पळय करून म्हणलें खंय म्हाका एकल्याक नाका म्हूण. देवाल केलें मुखार. कशें जालें की म्हळ्यार हांव केन्ना उपाशी हें पळय जिवन काडटाना पडलो लोकांनी म्हाका कसं तरी भिक्षा दिलें. म्हगेलें गांवूच उजार जावका म्हूण. आतां कृष्णान शिरकून पडलो कृष्ण. तें हय कित्याक म्हगेल्या भक्ताक रक्षण केल्लें आसा न्ही म्हणून कृष्णान कशें केलें पुरो भांगरा घर केलें. म्हणून आमी देवा लागीं म्हगेले बद्दल मागचें न्ही, सर्वां बद्दल म्हाका म्हणचें कारण तें. सो कृष्ण परमात्मा तांकां अभय दिता, तांकां द्वारका पेटयता आनी तागेले आशिल्लो पुरो भंडार पळयता. 1100 पयस पडला गेलो लूट केल्ले नरकासुराले. तो पुरा तो द्वारका पेटयता. पुरो थंय आसा न्ही, तोकान स्वताक न्हय तें उपयोग जावका न्ही, तें पुरो द्वारका पेटयता. आनी ऐरावत आसा पळय तें समुद्र मंथना वेळार आयिल्लें, ताजे वंशांतून कितले वेग आशिल्ले. 4 दांत आशिल्ले गे तांकां, हस्तीक 2 दांत न्ही, 4 दांत आशिल्ले. म्हळ्यार धवे बण्णाचे 64 हस्त आशिल्ले हागे लागीं. ऐरावत वंशाचे कोणा लागीं नरकासूर लागीं. तें सुद्दां द्वारका पेटयता. तो पुरा घेवन हस्त पुरा द्वारका गेलेच्यात. नंतर श्री कृष्ण परमात्मा सत्यभामे वटो अमरावती देवेंद्राला वता. खंय वता? सत्यभाम. एक कडेन रुक्मिणी देवता, एक कडेन सत्यभामाला. अमरावती वता.
थंय इंद्र देवतागेले बायल सचीदेव आसलें. सत्यभामाकडे कृष्णाक येतोशें उपचार करताची, पूजा करताची. आनी तेन्ना देव ताका सांगता म्हळ्यार अदितीन दिल्लें कुंडल आसा ताका दिता. कर्णकुंडल म्हणटा न्ही, कोणाक दिता? इंद्राक दिता. आनी थंयच्यान येताना सत्यभामाक ते पारिजात वृक्षावर अट्रॅक्शन जालें. ते अमृत म्हणटाले आयलें न्ही, पारिजात तूं म्हणटा आमकां हें जाय म्हूण. इंद्र दिना म्हणटा. ताका युद्ध करून घेवन कळ्ळें, युद्ध करून घेवन ते घेवन वता. कोण? कृष्ण. आतां कृष्णा जाय जाल्यार कोण प्रिवेंट करचें आतां? तो पारिजात द्वारका घेवन वता. आनी सत्यभामा खातीर तें ताका गार्डनांत थंय घालता. कल्पवृक्षा वट्ट ताजें तें परिमळ आसता पारिजाताचें, ते दुंबी पळय स्वर्गाच्यान द्वारका येयले खंय. स्वर्ग लोकाचेर दुंबी ताजे वट्ट हांगा येयले खंय, द्वारका येयले. ताजें परिमळान घेवता. परीक्षित राजा इंद्र तागेले कामदाव केले कृष्णाला पांय धरता. केन्ना केन्ना कामदाव कपडे कृष्णा चरणा करता म्हणून भिक्षा मागता. जाल्यार काम जाले नंतर कृष्णाक दूर करता. येदोळ म्हणलें हांवें, इंद्राक सुद्दां अभिमान आयलो. काम जाले नंतर कृष्णाक दूर करता. मातशें पळयलें ना ताणें, मातशें मुखार पळयलें ना. एक्चुअली खरें जर पळयल्यार देवता सुद्दां ऐश्वर्य मदान देवा धिकार करतात. कारण ते परमात्माक गुरूक धिकार करतात. हेंच व्हड दोश मनशालो. कारण संपत्ती येता पळय तो गुरू बगी ठीक करता, देवा बद्दल ठीक करता. म्हणटा संपत्ती आमकां नाका म्हूण. आनी कोण गुरू भक्त आसता केन्ना टॉलरेट करना ते. अशें म्हणटा धिकार असो म्हण, असलें धन आमकां नाका. अशें जर पित्यात आमकां धन नाका म्हण. तदनंतर कृष्ण परमात्मा एक मुहूर्तांतोची 16,000 रूप धारण करता खंय. कितले? 16,000 रूप धारण करून एका मुहूर्तार 16,000 बायलांक व्हडले करून घेता. प्रत्येका दिसता की कृष्ण आपल्याला उठो व्हडलीक जालें म्हूण. प्रत्येका दिसता कळ्ळें. एका जालें ताका दिसना, ताका जाल्यार ताका दिसना. एट ए टायम 16,000 थंय जाता. सो देवाले राज्यांत म्हळ्यार भवनांत ताका शरीर समान आशिल्लें आनी खंयचें ना आशिल्लें प्रपंचांत. सो कृष्ण परमात्मा अशें करून घेवन हें पुरा साध्य करून घेता. मुखारी खंय नाशिल्लें तें दिवस सामग्री पुरा आनी तेन्ना हाडलें. नरकासूर आले. 16,000 राणी पुरा हांगा आयल्याची, हागेल बायल जाल्याची. त्या प्रकार लील दाखयतलो परमात्मा, अविनाशी कृष्ण परमात्मा आत्मानंदात मगन जालें तेन्ना लक्ष्मी रुपी अंश ते 6,000 बायल आसा पळय, बायल न्हय ती, लक्ष्मी दे अंश ते, लक्ष्मी रूप ते. म्हणून आमी म्हणटात सर्व नारी आसा पळय देवालय स्वरूप म्हूण तें. आनी मूर्ख मनुश्य तशीं हाजेर लेखना. म्हणून बायलांक खाली बायल म्हणून आमी लेखना. तुमी तशें लेखा, आमी लक्ष्मी रूप आमी आसा म्हणून, लक्ष्मी अंश आमगेले आसा म्हूण. खाली लेखल्यार जालें ना, ते क्वॉलिटीज तुमी डेवलप करता. सो सर्व आमी देवाल स्वरुपी, पुरुशान तशीं कृष्ण स्वरूप म्हणून लेखा. आनी सर्व लोक गृहस्थावरी गृहस्थ धर्म करून घेवन आचरण करून आरामसेर आसाची. सुकुमार परीक्षित राजा ब्रह्मादी श्रेष्ठ देवता सुद्दां भगवंताले वास्तवीक स्वरूप आनी ताका कशें प्राप्त करचें म्हणून कळना ब्रह्माक. ब्रह्मदेवाक सुद्दां वचना कृष्णाक कशें आमी वश करून घेवचें म्हणून. तसोच रमारमण भगवान श्री कृष्ण परमात्मा 16 जाण बायलांक वशावन आसा. ब्रह्माक वचना कशें वश करचें म्हणून. जाल्यार लक्ष्मी अंश आशिल्ले, लक्ष्मीक साध्य आशिल्लें तें. लक्ष्मीन ताका स्वाद करून घेतलें, हांकां बायलांक साध्य जालें. सो नित्य निरंतर प्रेम अभिवृद्ध जाता आसा. आनी एक्चुअली थंय जाय तितलें राणी म्हणल्या नंतर 16,000 राणी म्हळ्यार जाय तितलें परत नौकर आसा न्हय तें. एक घरांत कितले दास आशिल्ले तें. एक राणीला कितले 1000 दास तांगेले सेव करतात. आनी केन्ना कृष्ण येतलो आशिल्लो तांच्या घराक पुरा ते नौकर न्हय दास न्हय आनीचेच आशिल्ले कोण बायलांक. कशें जालें म्हळ्यार ताणें कृष्णाला सेव करचे खातीर त्या रुपार आयले. हें वाडीक न्हय थंय, हें कसलो अर्थ ना. परमात्माला सेव करताक ताणें पत्नी रुपार आयले खंय हांगा. तो पळय देवाला सेव करचे खंयचे खंयचे रूप घेवका म्हूण. कोण की भटाल रूप घेता, कोण की गुरू रूप घेता, कोण की भक्ताल रूप घेता. सो तशें आमी पुरो अनेक रूप घेतले हांगा.
कोण के साधन मारता, कोण के तांडव करता, कोण के भजन म्हणता, कोण के तबल मारता. परत देवाला सर्व कामे अनेक रूप घेऊन आले. कोण के माध्यवा म्हणता. हे बरं घर मिळाले देवा सेवा लोक हे परा. सो तुम्ही तशी एक कल्पना करून घेऊ कारण इट इज अ फॅक्ट. सो केन्ना देव येता तांकां लागी सर्व उपचार ताका देवण लावचे की कृष्णाक तागेले पांय चडलोचे, न्हाणोवचे, ताका न्हिद करचे, वस्त्र सम करचे, पुरा राणी पुरा तशें करता आशिल्लें. आतां मुखार रुक्मिणी कृष्णाले संवाद चलता आसा. परीक्षित राजा अशी परिस्थिती आसतना एक दिवस समस्त प्रपंचाक गुरू आशिल्ले कृष्ण परमात्मा रुक्मिणी वट्ट मनशात सुखार आसा, बसून आसाचे दोग लोक. रुक्मिणी देवी तिगेले सखी वट्ट कृष्णाक वार घालता आसा. मांत्यार बसला दोग लोक. सर्वश्रेष्ठ आशिल्लो भगवंत शक्त आशिल्लो तागेले लिलेन हें निर्माण केलें खंयचे पृथ्वी. ताजें रक्षण करता आसा आमकां पुरात, आमकां निर्माण केलें रक्षण करता आसा. नाका जालें तेन्ना आमकां करता लय करता. केन्ना ताका मनायत की हें पुरा लय करता. ताजे खातीर तो यदुवंशांत जल्मा आयला कृष्ण परमात्मा. धर्म मर्यादा केन्ना ताणें क्रॉस केलें ना. रुक्मिणीचें अंतःपुर भारी सुंदर आशिल्लें खंय तें वर्णन करता म्हूण ना. तें मनोहर आशिल्लें तें चामर रुक्मिणी देव सखी लाथांक तीच वार घालता आसा. कोण घालता आसा? रुक्मिणीचे स्वता तागे लागीं बसून घालता आसा. तिगेले त्या बरांनी आभरण वस्त्र परा वर्णन करता म्हूण ना हांगा. लीलाक मनुष्य रूप धारण केलें परमात्मा ताका शरण आयली ती रुक्मिणी देवी, लक्ष्मी स्वरूप ती. ते वेगळे न्ही, लक्ष्मीले स्वरूप ते रुक्मिणी रूपान आयले. रुक्मिणी देवी पळोवन सुप्रीत जाले हरी, श्री हरी परमात्मा कृष्ण अशें म्हणटा गेले. हें बारे सुंदर आसा पळय. हे राजकुमारी ऐश्वर्यांत लोकपाल आशिल्ले, अधिक प्रभावशाली श्रीमंत आशिल्ले, रूप उद्धार अधिकारांत कितकी राज तुगेले मागशे आशिल्ले. म्हगेलें कांय ना म्हूण कृष्णान म्हणटा. कसं म्हणटा आसलो पळया. हे राजकुमारी ऐश्वर्यान लोकपाल कितके लोक आशिल्ले. आमगेले ऐश्वर्यान आमकां राज्य ना, तेन्ना कृष्णा राज्य ना. द्वारका वचून पडला न्ही तो. तशेंच म्हगेले किंत जास्त प्रभाव बोलोकांत प्रभावशाली आशिल्ले मस्त लोक आशिल्ले, रिच आशिल्ले, रूप आनी औदार्य ते पुरा सोड न्हू. ते पुरा तुगेले म्हाका लग्न जावका म्हणून. आनी तुगेले बापेन जर पळयल्यार शिशुपाला वट्ट लग्न करता म्हणून वाग्दान केलें. म्हाका आयलें तें कोणा वट्ट शिशुपाला वट्ट वाग्दान केलें तुका वाडली कोण दिता म्हणून सांगिल्लें. आनी कामून मात शिशुपाल तें परत तुगेले म्हाका पळयलें तें पुरा सोड न्हू. म्हाका कसले वाडीक जालें तूं म्हणून. बरें इंट्रस्टींग आसा कळ्ळें. तें पुरा सोड तूं म्हगेलें तसलें पुरा कळ्ळें. वीक आशिल्ले मनशाक कसलें ना आशिल्ले मनशाक म्हगेलो वट्ट कसल्याक वाडीक जालें म्हूण. आतां तिका तुगेले मनाक कसलें काडटाक पळयता आसा. एक पॉयंट सांगता पळय. रुक्मिणी जर तुका गोत आसा जरासंधांनी तो पुरा राक्षस भिवन हांव द्वारका वचून समुद्राक घर कोरून बसला. द्वारका गेलो ताका तो कळ्ळें हांकां भिवन म्हूण तो म्हणटा जरासंध इतलो पावरफूल आसा आनी इतले पुरा असर पावरफूल आसाचे पण आमी भिवन थंय वचून बसलेच म्हूण. आमी तसले हेडीक कसले वाडीक जालो तो म्हूण आमकां शूर न्ही. दुसरो तो म्हणटा आसा कोण कोण बलिश्ट आसा पळय पुरा लोकांना आमगेलो एनिमिटी आसा, वयर आसा. तूं गोत आसा हांवें वयली लोकांले वच समने म्हूण कोणी घेवन म्हाका मारीत न्ही कृष्णाक. तेन्ना तो म्हणटा पुरा लोक आमकां हेट करताले आसाची तूं म्हाका कसले वाडीक जालो तो म्हूण. केन्ना आमकां कोणी येवन घात करूं शकता न्ही. तिसरो तो म्हणटा आसा तिसरो आमकां राज न्ही हांव आतां राजसिंहासन आमगेलें ना. द्वारका वचून केलें की आमी थंय पडलें आतां म्हणलें. तूं पळय राजा महाराजा पुरो आयलो तुका वाडीक जावचाक. तें सोडून घेवन तूं म्हाका कसले वाडीक जाली. हांव कांय राज्य न्ही. राजसिंहासन आमगेलें ना. हे सुंदरी अस्पृश्ट मार्ग आशिल्ले लोक उत्तम मार्ग अनुसर करतात. तें सोडून घेवन तुवें विलक्षण मार्ग धरले. आमगेलो मार्ग समलें हो. पुरो लोक द्वेश करतात आमकां. पुरो लोक हें कंडेम करताची. आमकां राज्य ना, पयस ना, कीर्त ना, कसलें ना. एक्चुअली बुद्धवंत बायलां कसं करता की म्हळ्यार अस्पृश्य त्रासान पडना ती.
तूं म्हाका वाडीक जावन कसल्या त्रासा पडली म्हूण. आमकां तशें निर्गतीक लोकांक, हेडी लोकांक कसले वाडीक जाल म्हूण. हे सुंदरी आमकां खंयच्याय प्रकार आशिना जिवनांत. आतां कोणें दिता, कोण भांगर पयशे आसतांक दिता न्ही. तागेले धाब्याचो कोण 10 घर आसा, 10 फ्लॅट आसा, इतलें भांगर तशें आमगेलें कसलें ना. आमकां तसले लोक प्रिती तेन्ना म्हाका कसले वाडीक जालें म्हूण. हाजे खातीर कसं करता म्हळ्यार धनीक आशिल्ले लोक आमगे लोकांना येनाचे जाल्यार तूं म्हगेलें येवन पडलें आमगेलें कसलें ना म्हूण. अनेक वाडीक करतना मस्त लोक आमी चुकताचे कसं की म्हळ्यार सोयरीक करतना सम अंतस्तार करता खंय. आमगेले कितें सावकार आशिल्ल्या लोकांक तें दिवं न्ही आनी आमगेले कितें कमी आशिल्ल्या लोकांक दिवं न्ही. सो सोयरीक करतना आमी कसं करता काय म्हळ्यार कूल पळयताचे, पळयता की ना कूल पळय खंयचे घरान म्हणून पळयताचे, कुला मदीं म्हणटाचे. धन पळयताचे, रिच उपयोग ना आनी लोवर उपयोग ना, इक्वल स्टेटस उरता. धन मदें आयलें, ऐश्वर्य, सौंदर्य, कुरूप जावचें न्ही. दोगा लोकांक रूप एका टायप पळय, दोनूय कुरूप आसल्यार चलता, दोनूय सुंदर आसल्यार चलता. एक सुंदर एक कुरूप आसल्यार तें मॅच जायना. कोणा तरी सुपरियरिटी इन्फिरियरिटी कॉम्प्लेक्स येता, तें पयलीं पळयता. सो कसं म्हणटा काय म्हळ्यार वाडीक करतना हें पळोवका म्हणून एक आचार विचार आसा, ही पद्दत आसा. आनी आपल्याकिंत श्रेष्ठ वाडीक करनी, आपल्याकिंत कनिश्ठ आसलें तें वाडीक करनी, इक्वल स्टेटस वाडीक करता. हे एक प्रपंचाची एक पद्दती. हे विदर्भ राजकुमारी रुक्मिणी तूं मातशें मुखार पळयनाशी, तूं एक हें बुद्धू म्हळ्यार तूं मूर्खपण केलें म्हगेलें वाडीक जावन. हांव काय तुमगेलें इक्वलंट न्ही, तुमगेलें कितलें म्हणटा उणें आसा. तूं कसले विचार केलो ना म्हूण. ते कोणकी भिक्षे लोकांक वाटेर वचले लोकांनी कृष्ण अशें म्हणून तूं वाडीक जालें म्हाका म्हूण तांकां मातशें ना. रस्त्यार वचून म्हणटा पळय कृष्ण अशें तशें काय म्हणून तांगेलें उतर आयकून तूं म्हाका वाडीक जाली, तुका मातशें ना, तांकां तूं मातशें ना. आतां गुरू बग्गेश लोक म्हणटा पळय तशें तूं तांगेले परस लोकांनी परस भिक्षूक लोकांनी परस उत्तर आयकून म्हाका वाडीक जावचें होता म्हूण. पळय रुक्मिणी देवी गुणहीन, संपत्तीहीन, अधिकारहीन आशिल्लें मुगेलें तूं वाडीक जावन बसलें. तुका दिसना की तुवें चूक केलें म्हणून तुका रुक्मिणीक प्रश्न घालता आसा, देवी आतां तांकां टायम गेलो ना, आतां जाल्यार तूं विचार कर बचत तुवें म्हूण. आतां टायम गेलो ना तिकडले. आतां पयलें गुत नाशिल्लें, तूं म्हणटाचें आमी गुत नाशिल्लें अशें म्हूण. पयलें गुत नाशिल्लें आमी दिनाशिल्लें. आतां तुका कळ्ळें न्ही, आतां जाल्यार तुका विचार कर, तुका स्वतंत्र आसा तूं वचत म्हणून रुक्मिणीक कृष्ण परमात्मा म्हणटा आसा. आतां जाल्यार तुका टायम उरबल ना, तुका अनुरूप आशिल्लो, तुका चक्कंत आशिल्लो कोण आसलें श्रेष्ठ क्षत्रीय कुमाराक आतां जाल्यार तुका तूं वाडीक जावेत, आतां जाल्यार तुका तूं वचत. हाजेन कसं जाता काय म्हळ्यार इहलोक परलोक आशा अपेक्षा पूर्ण जाता म्हूण. हे सुंदरी शिशुपाल, साल्व, जरासंध, दंतभक्त इत्यादी राज वयल्यान तुगेलो अण्णा रुक्मिणी सदां म्हाका द्वेश करता. हे पळय म्हगेलो द्वेशी, हांव द्वेश बांदून नाशिल्लो लोकांचें जिवन करता आसा हें तुका गोत आसा म्हूण. हे कल्याणी हे पुरा बरत पराक्रमार हे कोण सांगलें आसा जरासंधांनी मदान पुरा कुर्डी जाल्ली आसा ती. आनी कोणाक तांणी लेखनाचे डिस्कावंट करता पुरा कनिश्ट म्हूण, कोणाक तांणी वॅल्यू दिना तसले लोक ते. आनी तसले लोकांक गर्व अपहरण करत्याक हांव तुका अपहरण करून आयला. हांव कसले हाडलो गोतस की तुका तांकां ते सक्क काडचे खातीर हांव तुका अपहरण करून घेवन आयला. ते पळय मदान आसा पळय म्हूण. आनी म्हाका आनी कसलें ना, तूं अशें लेखना की हांव सुंदरी म्हूण तुका हाडल्या म्हूण. तुका हाडचें कारण की म्हळ्यार हांगा तें मातल्या गेलें पळय तें देवच खातीर. निश्चय जर पळयल्यार रुक्मिणी आमी उदासीन, आमकां बायल चेडूं आनी पयशांत आशिना कृष्ण म्हणटा आसा. वी आर इंडिफरंट, आमकां कशें आमी उदासीन, बायल चेडूं संपत आमकां कशें आसक्ती ना. तुका लेखता पर हांव सुंदरी म्हूण तुका हाडल्या म्हूण म्हाका तशें कसलें ना, देहा संबंद म्हाका ना, आसक्ती ना. बायल चेडूं हें पळय आमकां कसलें ना. आनी हांगा हे घरांत तूं देहान द्विपदशी कशें आसता साक्षीभूतान बसलेची आत्मसाक्षात्कार म्हाका जाला देवी. म्हाका पूर्ण कामांत तप्त जालें, म्हाका आनी कसलें जावका म्हूण ना, तूं जावका म्हूण ना. आनी म्हगेलें जिवन कृताकृत जाल्लें आसा, हांव कोणालें अवलंबन ना म्हणून रुक्मिणीक एक मांड मारीन ताणें. रुक्मिणी कसं सांगतात मुखार पळय